तुमी उसारची उतरां अर्थपूर्ण आसून दीत दीस सो भावार्थाची उसारणी म्हज्या जिणे वयर भलायकेचे दायज आसा म्हूण हांव घोशण करतां. हांव मुखल्या पिळगेक आशिर्वादां दास्तान करतां. म्हजें जीवन श्रेश्ठताय आनी एकवटीतपणाचो गुर्त जावन आसा, कित्याक हांव सारकी विंसवण करतां आनी भावार्थाची मेटां काडटां. हेरां म्हजे थंय आसच्या जेजूचो पाटलाव करूंक आशेतात. देवाची समृद्धी म्हजे जिणयेंत आतां आनी सदांकाळ आसा, हें म्हजें घोशण जावन आसा. दैवीक भलायकेची घोशणा. देवातावन जल्मल्ले सर्व संवसाराचेर जैत व्हरता. हांव देवातावन जल्मलां, त्या देखून हांवें संवसाराचेर जैत जोडलां. म्हाका म्हज्या वाटेर येवच्या कसल्याच कश्टांच्या संदर्भाचो फरक पडना. हांव जैतेवंत जावन आसा, कित्याक हांव देवातावन जल्मलां. हांव हर एका संगतींत जैतेवंत जावन आसा. हालेलुया. हांव जेजूच्या नांवान कितें उलयतां तें म्हज्या लागीं आसा. हांव घटायेन भरलां. हांव भलायकेवंत आसा. हांव आशिर्वादांनी भरलां. हांव ग्रेस्त जावन आसा. हांव सक्तेवंत. हांव माखलोलों. हांव स्वतंत्र. हांव देवाच्या मोगाचो. हांव देवाच्या आनी मनशाकुळाच्या आधारान आसा. हांव कितें पळयजें तें उलयतां, कितें पळयतां तें न्हय. हांव मोलादीक भी जावन आसा. म्हाका देवाच्या घरांत बऱ्या मातयेंत लायलां. हांव देवाच्या आंगणांत वाडलेल्या थळत्या माडाबरी अभिवृद्ध जालां. हांव ऐन वेळार बरें फळ दितां. हांव देवा थंय समृद्ध आसा. आनी म्हज्या म्हातारे प्रायरी हांव समृद्ध आनी फळां भरीत आसतलों. म्हजीं पानां सुकचीं नात आनी जेजूच्या नांवान हांवें करचें सर्व काम सुफळ जातात. जेजूच्या नांवान हर एक संगती म्हजे खातीर काम करतात. हांवें जेजूच्या नांवान हर एक आत्मीक बेसांवां जोड घेतल्यांत. हांव आत्मो जावन आसा. म्हज्या आत्म्यांत मन आसा. म्हजो आत्मो आनी मन एका कुडींत जियेतात. म्हजो आत्मो म्हज्या मनाक आज्ञा दिता आनी म्हजें मन आयकता, काण घेता आनी म्हज्या कुडीक सुचना दिता आनी म्हजी कूड पालन करता. जेजूच्या नांवान हांव म्हज्या कुडीक उलयतां. देवाचें जिवीत म्हज्या जिणयेंत सदांच स्पश्ट जावन व्यक्त जाता. म्हज्या कुडीच्या हर एका सांद्यांक हांव जिवीत उलयतां. हांव म्हज्या मनाक क्रिस्ताच्या मना बरी परिपूर्ण जावन देवाच्या उतरां प्रकार होंदवून वचोंक आज्ञा दितां. म्हज्या संदांक आनी शिरांक हांव जिवीत उलयतां. म्हज्या स्नायूंक आनी गांठींक बळ उलयतां. म्हज्या काळजाक चैतन्य उलयतां. हांव म्हज्या पोपिसाक आनी स्नायूंक क्रमांतले वारें भितर रिगोवंक केल्ली वेवस्था सांबाळून व्हरूंक आनी जोगतें प्रसार प्रमाण उलयतां. म्हज्या किडनीक, पोपिसांक आनी स्वादुपिंडा वयर परिपूर्णता उलयतां. म्हज्या हर एका रक्ता खणांत जिवीत आसा. म्हजी हाडां, संद आनी शिरो आयोजीत घट आनी थीर आसात. म्हजे हात आनी पाय उत्तम रितीन काम करतात. म्हजे दोळे नितळ आनी सारकें पळयतात. म्हजे कान बरे आयकतात. म्हजी कात कोमल भलायकेवंत आसा. नवे जल्मल्ल्या भुरग्या बरी आनी देवाच्या सोबये बरी. म्हज्या केसाचे ग्रंथी घटमूट आसात. हांव म्हज्या केसांक ताच्या जाग्यार रावंक फरमायतां आनी खंय वाडावळ गरज आसा थंय ग्रंथयांक वाडावळ उलयतां. म्हजे दांत, निज्ज्यो, निज्जेची हाडां आनी शिरो आनी रक्त संचलन सगळें भलायकेवंत घट आनी उत्तम आसा. म्हजे सर्व जीवरोस आनी रासायनीक आवर्तना, शिरो, दुसरे सुवातेक व्हरचें साधन सगळें एकामेका उत्तम एकवटान आसात आनी ताचे हर एक कार्य जोगत्या कार्यरुपाक हाडटात. म्हजे जिरवणेची वेवस्था हांवें सेवलें सगळें खाण जिरोवन घेता, आपणायता आनी जिरयता आनी त्याज्य उत्पन्न नियमीत जावन भायर घालता. सर्व थरांच्यो वायट सवयो, सोरो, सिगरेट, ड्रग्स, लेखावर्ते खावचें, तंत्रज्ञान, माध्यम, आळसाय, खोबरो, निधन पडचें ह्या सर्वांक
क्रिस्ताच्या विधेयपणांत हांव बांदून हाडटां, कित्याक कसो क्रिस्त तसो हांव जावन आसा. देवान रचलेलें हर एक म्हजें जिवीत आनी भलायकी जावन आसा. तशें जाल्ल्यान खाणान, धुळीन आनी मनजती निमती जावची खंयचीय अलर्जीक म्हजे वयर अधिकार ना. देवान सगळ्या पृथ्वीचेर राजवट चलोवंक म्हाका अधिकार दिला. दादले, म्हजे पुनरुत्पादक वेवस्था भरपूर मापान विर्याकण उत्पादन आनी पुंजावणी करता आनी ताची संचार सकत भलायकेचे जावन आसा. स्त्रियो, म्हजी पुनरुत्पादक वेवस्था वेळार तांतयाची जिवाकण उत्पादन करता आनी गर्भाक जल्मा म्हणसर पोषण आनी रक्षण दिता. म्हज्या कुडीचे हर एक अंग देवाच्या आकारा प्रमाणे काम करतात आनी जेजूच्या नांवान हांव म्हजे कुडींत कसलेंच अव्यवस्था या अपांगताय नाकारता. म्हज्या कुडीच्या हर एक जीवकोशांत उत्पत्ती जावची वीज सकत आनी रासायनिक प्रक्रिया सामरस्य आनी समतोलनांत रावोंक आनी पाड जीवकोश जीर्ण जावंक आज्ञा दिता. म्हजे सगळे मनशा कुडी शास्तीर आनी जैवीक संगती क्रिस्ता जेजूच्या महिमेंत परिपूर्ण जाल्यात. हालेलुया, आमेन. देव बाप म्हजो मोग करता, म्हाका कळीत आसा, म्हाका कळीत आसा. देव पूत म्हजो मोग करता, म्हाका कळीत आसा, म्हाका कळीत आसा. देव स्पिरीत म्हजो मोग करता, म्हाका कळीत आसा, म्हाका कळीत आसा. शालोम.